नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार. नव्यानूच गोंयान भितर तिसऱ्या जिल्ल्याची निर्मिती जाल्या तो म्हणजे कुशावती जिल्लो. आनी कुशावती जिल्लो म्हणजे काणकोणा भितर जी न्हंय व्हांवता कुशावती त्या हाच्या वयल्यान ह्या नांवाक ह्या जिल्ल्याक नांव पडलां. आनी ह्या कुशावती जिल्ल्यांतलो सगळ्यान व्हडलो उत्सव म्हणया पयलो म्हणजे ल्हानसान उत्सव जाल्यातूच पूण लाखांनी लोक ज्या उत्सवाक येतात असो काणकोणचो आदर्श युवा संघाचो लोकोत्सव. आनी त्या निमतानूच आयज आमी आमोण्या भितर आदर्श ग्रामान भितर आसा जे मंत्री रमेश तवडकर हांणी हे तांच्या संकल्पनेंतल्यान हो सगळो ग्राम किंवा हो सगळो वाठार जो आसा तो उबो जाल्लो आसा. वेगवेगळे थंय भितर आमकां गजाली पळोवपाक मेळटात. आनी म्हाज्या बरोबर आसात सद्याक गोंय राज्याचे कला संस्कृती तशेंच खेळां मंत्री. आनी ह्या सगळ्या संकल्पनेचे कितें म्हणटात तशें आमी म्हणया जाणी संकल्पना ही राबयली आनी आयज ती 25 वर्सां जाली. 25वो लोकोत्सव आतां जाता. सर तुमी सुरू केल्लो हो लोकोत्सव आनी आयज ताचें 25वें स्वरूप 25वें वर्स. पयलीं कितें रिएक्शन हे तुमी चिंतलेलें की बाबा आपूण जें कितें सुरू करता ताचें हें येदें व्हडलें भव्य दिव्य रूप तें धारण करतले, लाखांनी लोक ह्या लोकोत्सवाक हांगासर काणकोणा भितर तुमच्या आदर्श ग्रामान पावतले म्हणून? हांवें अशें केन्नाच चिंतूंक नाशिल्लें. म्हज्या वेळाचेर म्हणजे म्हजें जेन्ना ग्रॅज्युएशन कंप्लीट जालें, BPEd कंप्लीट जालें, हांव तेन्ना शिक्षक म्हणून रुजू जालो. त्या म्हणजे गांवांतले एक तरुणाची एक ल्हानशीच संस्था आसपाक जाय म्हणजे एक सामाजीक दृश्टिकोनांतल्यान एकठांय येवन म्हणजे सगळ्यात पयलीं म्हणटा तें म्हणजे हांवें म्हज्या ल्हानपणाक जशें गांवपण पळयलें, मनीसपण पळयलें आनी प्रत्येक मनशाक जगयतालो. पयशाक मोल नासलें हें ल्हानपणान हांवें पळयलें. आनी जसो आमी व्हड जायत गेले, आमी शिकले, सावरले आनी तातूंतल्यान त्या शिक्षणाचो आनी गांवच्या गांवपणाचो म्हणजे एक बरो उपयोग गांवा खातीर जावपाक जाय. म्हणजे तसो एक सामाजीक दृश्टिकोन दवरून जे आसा न्ही, आदर्श युवा संघाची स्थापना त्या वेळाचेर 1994 सालाक आमी जी सुरवात केली. 95 सालाक रितसर आदर्श युवा संघाची स्थापना जाली. आनी त्या वेळाचेर 2-3 विशयांचेर आमी चर्चा करताले. म्हणजे एक विशय म्हणटा कसो म्हणजे गांवांतली ग्रामीण संस्कृतीचें ताजें संवर्धन करप, ती सांबाळप हो एक ल्हानसोच विशय आशिल्लो. आनी तातूंत बरो विशय आशिल्लो दुसरो म्हणटा ते शिक्षण घेतले शिवाय शिक्षण आमी बरे तरेचें शिक्षण घेतले शिवाय गांव सुदरचो ना हो एक विशय आमी घेताले. तिसरो विशय आशिल्लो तो शेतकऱ्यांक आधुनीक तंत्रज्ञानाची जाणीव करून दिवपाक जाय अशें. आनी तातूंत सगळ्यांत म्हत्वाचो विशय म्हणटा श्रमदान करताले आमी. म्हणजे गांवांनी वचून बारीक रस्ते बिस्ते बाकी कितें आसा जायत न्ही तें काम करप असो एक ल्हानशाच क्लबाचें हें काम आमी सुरवात केल्लें. म्हणजे श्रमदान ही तुमची पयलींच्यान संकल्पना न्ही? पयलींच्यान न्ही, म्हाका दिसता तो आमचो मूळ स्वभाव. संकल्पना म्हणना तुमी हो स्वभाव गांवपणाची संस्कृती आसा. म्हणजे गांवांतले त्या वेळाचेर म्हज्या ल्हानपणाक किंवा ताजे पयलीं विचार केले जायत न्ही, हाका पयशांक म्हत्व नासलें. पयशे कोणाक नाशिल्लेच. बरोबर. पण हाजे अर्थ अशें नाशिल्लें की लोक घर बांदनाशिल्ले, लोक फिजिकल काम करनाशिल्ले, बाकी लग्न काम करताले, सगळे गजाली करताले. म्हणजे सगळ्या लोकांक सगळ्या प्रकारचे गांवचे लोक मदत करताले. म्हणजे पयशाक किंमत नाशिल्ली, मनीसपणाक किंमत आसली. आनी तो स्वभाव जो आसा न्ही, श्रमदान करपाचे, लोकांक मदत करपाची आनी तोच कन्सेप्ट आमी आदर्श संघान फुडें व्हेलो. आनी ताजे नंतरच्या काळांत जे आसा श्रमधाम हो कन्सेप्ट फुडें आयलो. बरोबर. सो सर आतां जेन्ना तुमी फाटली 25 वर्सांचो हो प्रवास पळयता, समाधानी आसा? जे कितें पूर्णपणे समाधानी आसा. म्हणजे एकंदर वाटचाल जी आमी केली जायत न्ही, म्हजो सुरवातीचो प्रवास आनी आज पळयलो तरी जायत न्ही, आज म्हाजे प्रचंड कॉन्फिडन्स आमकां हांव कितें करूं शकता. म्हणजे आनी ताका हांव अशें म्हणून न्ही की ताका साथ देणारी जी फळी काणकोणाक आदर्श संघाचे भितर आसाच, राजकीय कार्यकर्ते आसात, सामाजीक कार्यकर्ते आसात आनी मेन मुख्य म्हणल्यार कितें आमी जे गजालीचो विशय मांडटा पळय आसा न्ही, तो गोंयच्या किंवा गोंय भायल्या लोकांक सुद्दां भावला. आनी त्यामुळेच आमकां सपोर्ट मेळटा. म्हणजे इतल्या लोकांचे जर सहकार्यान सपोर्ट मेळटा आसत जर जायत न्ही जाल्यार आनी असमाधान उरपाचो विशयच ना न्ही रे. म्हणजे हांवें एकट्यान करपाचें काम न्ही तें. म्हणजे सगळ्या प्रकारचे लोक सगळे करता. आज तुमी पळयलें जर जायत न्ही, म्हणजे तसो हांव आर्थीक जो सदां गडगंज न्ही, पण तरी आसतना श्रमधाम करपा खातीर म्हाका पयशांची तुटवड केन्नाच ना. म्हणजे लोक प्रामाणीकपणाक दाद दिता, त्यामुळे पयशाक खंय कमी ना. म्हणजे साधन सुविधा आसा, मनीसबळ आसा, पयशे आसा, हाका काय खंय म्हणजे ताका असमाधान उरपाचो विशय ना. सो लोकोत्सवाचेर आमी उलयलेच. फुडले 3 दीस आतां जेन्ना लोकोत्सव जातले तेन्नाय आमी परतून हें सगळें आमी गोंयकारां मुखार दवरतले.
बट तुम्ही आता म्हाका मेळ्ळ्या उलोवपाक ती संद हांव सोडचो ना. बरोबर. म्हाकाय कांय प्रश्न आसात राजकीय आसूं सामाजीक भितर आसूं. गोंयान भितर सर तुमी एक अशे फुडारी जे संघटनेंतल्यान फुडें आयले, म्हणजे संघटन कौशल्य जर गोंयान भितर सद्याक जर कोणा कडेन आसा जबरदस्त आमी पळयत जाल्यार तुमच्या नांवा शिवाय दुसरो पर्याय तरी कोणाक दिसना, कारण तुमी त्या सगळ्या हेतूंतल्यान फुडें आयले, तातूंत तुमची राजकीय वाटचाल सुरू जाली. सद्याक गोंयान जी एक अस्वस्थता निर्माण जाल्या पळय तुमी वेगवेगळ्या विशयांक लागून, ताचेर तुमचें कितें ओपिनियन? नाही, म्हजें ओपिनियन अशें कशांक म्हणजे हाचे दोन प्रकारचे मतप्रवाह आसता. म्हणजे आज लोकांच्यो आसा न्ही, कितेंय समजा एखादी गजाल करपाक गेली जाल्यार थंय विरोध करणारे लोक ते आसाच, कळ्ळें. आनी थोड्यो गजाली ना अशेंय न्ही. बरोबर. म्हणजे त्या दोन्ही गजालींचो विचार करपाक जाय. म्हणजे बदलत्या काळानुसार जे आसा न्ही, कांय गजाली सरकाराक ते कांय डिसिजन घेवचे पडटा, करचे पडटा, बाकी सगळ्याचे ताजे मदें अस्वस्थ आसा. कांय लोक विरोधक जे आसात ताजे स्टेटमेंट करतात. आज उदाहरणार्थ हांव गेलो आसत जर जायत न्ही, म्हजे बाबतींत काणकोण गेल्ले जायत न्ही, हांव इतल्या संवेदनशील वृत्तींतल्यान विचार करता. प्रत्येक गजालीचेर मायन्यूट विचार करता. बरोबर. म्हणजे विकास बेठोच पिकात न्ही. आणि तो म्हणटा आसतना म्हजे सगळ्यात म्हत्वाचो म्हणटा म्हणजे सगळ्या प्रकारचो डेव्हलपमेंट जातलो, बट तो शाश्वत विकास आसा. म्हणजे म्हजे सगळ्यात मुद्दो म्हत्वाचो तो मनशाचो विकास जावपाक जाय, मनशाची जडणघडण. म्हणजे मनीस जर त्या डेव्हलपमेंट वापरणारो मनीस जर तो सारको आसत जर जायत न्ही जाल्यार त्या डेव्हलपमेंटाक अर्थ आसा. ही भुमिका घेवन वता आसतना सुद्दां जे आसा न्ही, म्हाका विरोध करणारे लोक आसात तांकां, म्हणजे ह्या विचारसरणी विरोध करणारे आसा न्ही. पण त्यामुळे की कांय लोकांचे विशया संदर्भात म्हणजे तांकां हांव केन्ना थोडी उत्तर दिवपाक वचना, कारण ती परत थंय ताजे विशयांतर करता लोक, फाटे फोडटा. त्यामुळे म्हाका दिसता की गोंयांक अशा दोन्ही मतप्रवाह आसात, की बरें केल्यार ताजेर किस काडणारे लोक आसता. केन्ना म्हणजे कोणाच तरी भलत्याच्या म्हणजे चुकीन जो आरोप जो कोणाचेर तरी येता ताजेय खापर सरकाराचे किंवा आनी कोणाचेर येता, म्हणजे चूक भलतूच करता लक्षात. अशा प्रकारचे विचारधारेंतल्यान जे आसा न्ही, की आमकां हें सगळें गोंय फुडें व्हरपा खातीर आसा न्ही, एक संवेदनशील वृत्तींतल्यान म्हणजे अशाय लोकांचो विचार करपाक. म्हणजे विरोधक म्हणटा सामकोच बाबा तो टोकाची भुमिका घेवन विचार करता. जर तो सकारात्मक विचार करता आसत जर ताजो विचार आमी सगळ्यांनी घेवन फुडें वचपाक. फायनली गोंय एक आधुनीक आनी शाश्वत विकासाचेर चलपी राज्य हें जावपाक. पूण सर सद्या आमी जर पळयत जाल्यार 40 आमदार आसात, तातूंतले भितर भाजपा कडेन सद्या 27-28 अशी कितली तरी मेजॉरिटी जाल्ली आसा. बट बाकीचे सगळे एकी कडेन आनी तुमची विकासाची संकल्पना तुमी करतात ते सगळे एक कितें म्हणटा तेका वेगवेगळे गजाली तुमी हांगासर ज्यो करतात त्यो पळयत जाल्यार भितर टोकाची मतभिन्नता हें आमकां दिश्टी पडटा. सो तुमी जी संकल्पना राबयतात तशें आमकां खंय बाकीचे गांवपण टिकोवन बाबा फुडें या अशें आमकां दिश्टी क्वचित मेळटात. 40तले 1-2 जाण बी आसत. सो हाजेर कसो फुडें मार्ग काडपाचो? नाही कांय विशय आसा न्ही ते तितलेच थासून जेन्ना मांडले जाता ताका लोकमान्यता हाडचे पडटले. बाबा केन्ना म्हणजे हांव जेन्ना अनेक विशय करतालो बसनी म्हणजे टिका करणारे बाकी करणारे लोक आसतात. आज श्रमदामाचेर जे आसा न्ही सुरवातीक जे आसा न्ही म्हणजे टिका जाली न्ही. पण आज सत्याक 2-3 वर्सां जातकच जे आसा न्ही ती आमी ज्यात पर्यंत राबयली ताचो एक ठसो उरली न्ही. बाबा तें तुमी म्हणटा तें न्ही, ते जर प्रूव करतालो जर जायत न्ही थोडो वेळ लागता. हांव सुद्दां जो ज्या तरेचे शाश्वत विकासाची कल्पना करता पळय आसा न्ही, म्हणजे एखादो भव्य मोठो प्रोजेक्ट हाडचे पेक्षा जो आसा न्ही आसा त्या गजालीचेर म्हणजे हांगा जर डोंगर आसा, हांगा जर न्हंय आसा, हांगा जर आमची संस्कृती आसा, आमची परंपरा आसा, शेतकार आसा जायत न्ही, ताका सरकाराची जोड आनी आधुनीक तंत्रज्ञान ह्याची जोड जर घालून जर आसा न्ही आसा त्या स्थितीक जर शाश्वत विकासाचे जर आमी पर्याय जर सोदून गेले जर जायत न्ही तर कोणाक दुखचें ना. ना पूण म्हाजो प्रश्न तोच आसा की असो फक्त तुमी विचार करतना दिश्टी पडटा. नाही म्हणून जो विचार जो आसा न्ही हांव विचार जो करता आज आमचे माननीय पंतप्रधान तोच विचार करता. आज सुद्दां जे आसा न्ही की ज्या तरेचे कन्सेप्ट पंतप्रधान आनी बाकीची टीम हाडटा आसा न्ही म्हणजे गांवचो शेवटचो मनीस हो विकास हांव एकटो करता अशें न्ही. आतां हांगा केंद्र सरकार विचार करता, पंतप्रधान विचार करता आनी ती विचारधारा म्हजी आज तीच विचारधारा आसा. ती मेळटा मॅच जाता. आणि ताका एखादो जर
टॉप लेवलचे लिडर जर त्या विशयाक मान्यता दिता आनी त्या विशयाक करपाक सोद जर जायत न्ही जाल्यार त्या विशया खातीर मान्यता सहज मेळटली आनी तो विशय जावपाक जाय अशें म्हजें मत आसा. सो तुमी जे कितें संकल्प राबयतात, उपक्रम करतात, ताका भाजपाच्या वरिश्ठ फुडाऱ्यांचो तुमकां बरो तेंको मेळटा. अरे म्हाका सांगपाक आनंद जाता ह्या विशया संदर्भात म्हाका की श्रमदान विशय आसतलो, म्हणजे एज्युकेशन कन्सेप्ट आसतलो, लोकोत्सव हाजी चर्चा करपा खातीर एकदां अर्दवर म्हाका पंतप्रधानान दिलें. म्हणजे ताणें उबे रावन सांगलें की मेरा पूरा आशीर्वाद आपको रहेगा. म्हणजे इतले प्रकारचे आसा न्ही, एक टॉप लिडर जेन्ना म्हणजे ती मांडपाची विचार करपाची खातीर अर्दवर दिता आनी तो जो आमकां एक प्रकारचो आशीर्वाद दिता आसा न्ही, की तातूंत म्हाका म्हजी स्वताची धन्यताय सांगता. हांव एक खंयच्यान गांवांतल्यान आयलो भुरगो आनी त्यामुळे राष्ट्रपती आसूं जायत, पंतप्रधान आसूं जायत, ते म्हणजे टॉप लिडरशीप आसूं जर जायत न्ही आनी त्याच धर्तीचेर केंद्र सरकार जर काम करपाक सोद जर जायत न्ही जाल्यार म्हाका दिसता ही म्हाजी विचारधारा खंय तरी मॅच जाता आनी ताचो गर्व आनी स्वाभिमान म्हाका आसात. कारण म्हाका एका गजालीचो आनंद जाता की काणकोण म्हालांत आसतना माननीय पंतप्रधानान स्वच्छ भारत अभियान सुरू करचें पयलें. आमी गिनीज वर्ल्ड बुकान रिकॉर्ड जालो ना तो विशय वेगळो, पण आमी 70% लोकांक जे आसा न्ही आमी स्वच्छ भारत अभियानाक हाडिलो आनी जवळ एकाच ठिकाणाचेर जवळ 218 ठिकाणचे कार्यक्रम केल्लो आनी तोच कार्यक्रम जो आसा न्ही माननीय पंतप्रधान आदर्श ग्राम ही संकल्पना आसा न्ही की आमी आज तुमी ह्या ग्रामाक आमी आदर्श ग्राम म्हणटा. ही संकल्पना फुडें व्हरता त्या नंतर की आदर्श संकल्पनाय सुद्दां जी आसा न्ही की पंतप्रधान आमकां देशा समोर आनी सरकारा समोर बाकीच्या अवसरार मांडली. म्हणजे खंय तरी कशें सो तुमकां प्रायम मिनिस्टरांनी अर्दवर वेळ दिल्लो. ह्या विशयाक ह्या तिनी विशय म्हणजे श्रमदान कशें कितें करता की लोकोत्सवाची संकल्पना आणि आज म्हणजे शिक्षण जे हांव जी संस्था चलयता त्या संदर्भात म्हायती समजून घेवपा खातीर अर्दवर जे आसा म्हाका चर्चा करपाचें म्हणजे हांव आशिल्लो, म्हजी मिसीस आशिल्ली, श्रीपाद भाऊ आशिल्लो बरोबर. ह्या विशयाचो म्हाका गर्व आसा. सो सध्या सर भाजपान भितर जें चल्लां गोंयान भितर वातावरण आनी खूब इन्सिडंट जाले पळय, बर्च बाय रोमियो लेन तो उज्याचो प्रकरण जालें, आतां वेगवेगळे बांदकामां प्रोजेक्ट हे वादाच्या भोवऱ्यान सापडटात. सो हें सगळें जेन्ना पळयता तेन्ना मदींच केन्ना केन्ना एक असो सूर येता की गोंयान नेतृत्व बदल जातले, गोंयान नवें नेतृत्व जाय, किंवा आतां जाली हें जालें आतां कोण तरी नवो मनीस जाय. तुमच्याय कानार त्यो गजाली पडटा आसतल्यो. नाही, म्हाका दिसना की नेतृत्व बदल करपाचो विशय की आमच्या हातूंत केन्नाच येवना आनी म्हाका दिसता आनी डॉक्टर प्रमोद सावंत जे आसा न्ही कांय गजाली अनेक विशय म्हणजे ते ताजे मुळे आयले अशें ना. म्हणजे कोणी तरी चुकी हाजे पयलें इल्लिगल परमिशन दिलें बाकी सगळ्यो गजाली केल्यो की त्यामुळे म्हणजे एक 15-20 वर्सां पयलीं कोणी दिलें आसत जर जायत न्ही सगळें म्हणजे कॅरी फॉरवर्ड जालें आसत जर जायत न्ही. पण शेवटी आज जो कोण मुख्यमंत्री आसा आनी आज जे सरकार चलयता ताजेर येतलेंच हें गव्हर्नमेंट इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस. पण आज ताजेर येतलेंच, कोणी तरी चूक केल्ले कोणाक तरी हाजे येतले. पण हातूंतल्यान म्हाका दिसता की डॉक्टर प्रमोद सावंत जे आसा न्ही ते ज्या तरेन सगळ्यांक बरोबर घेवन वचपाचें जे काम करता की त्यामुळे नेतृत्व बदल करपा संदर्भात विशय सांगना येना. अशे विशय कांय जावपाक ना. विशय कांय जालो ना, ताजी चर्चा वयर हाय लेवलाचेर ना. म्हणजे हांव कोर कमिटी आमच्या हातूंत ना, तसो विशय भायर कोण भलतेच लोक विशय करत आसतले, पण आमचे भितर तरी ना. आमी आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताचे जे पूर्ण विशय आसतो. सो तुम्ही म्हणटा की जे काम चल्लां ते बऱ्या दिकेन चल्लां, हातूंत कांय हें ना, ताजे दुमत कांयच ना. म्हणजे ज्या तरेन आतां पयर सुद्दां नासा न्ही ताज्याच नेतृत्वा खाला जिल्हा पंचायतीक आमकां म्हणजे विरोधक हांगा अनेक प्रकारचे विशय आसा. अशें आसतना सुद्दां आसा न्ही दोनूय जिल्हा पंचायती एब्सोल्यूट मेजॉरिटी आमकां मेळ्ळी. म्हणजे ताज्या वयल्यान जे आसा न्ही म्हणजे पब्लिकेचो विशय ना. म्हणजे काय जर एक विरोधक जर विशय केलो आणि आमच्या भितर विशय ना. इलेक्ट्रोल पॉलिटिक्सानूय प्रमोद सावंत ताका लोकांची साथ आसा, तातूंत कांय हें जावपाक शकना. जेन्ना तुमी हें सगळें पळयतात वातावरण ही चर्चा जेन्ना जाता तेन्ना तुमकांय कितें अनकम्फर्टेबल अशें बी फील जाता, कारण तुमचो स्वभाव एक जेन्ना आमी पळयता तेन्ना तो वेगळो पडटा. हांवें पयलीं तशें सांगलां तशें. आनी ज्या दिशेन सद्या आतां कशें आसा की हल्ली म्हणजे अनेक मतप्रवाहाचे लोक आमचे बरोबर आयले भाजपा भितर. सगळ्यांचे विचार मेळटात अशें ना. पण म्हजें इतलें म्हणणें की आपलो मूळ स्वभाव जो आसा न्ही सोडप ना. आपण ज्या तत्परतेन आयल्लो जी विचारधारा आसा त्या विचारधारे सोडप ना. आनी केन्ना केन्ना आसा न्ही मध्यरी त्रास जर जालो
जाल्यार ती विचारधारा तूं घेवन वता म्हणजे खूब बरो पयस चलतकच आसतना ताजें एक मानसीक समाधान मेळटा. येस, आपण सारक्या ट्रॅकाचेर वता आनी तें मानसीक समाधान ह्या सगळ्या गजालींनी म्हाका मेळटा. हे सगळे गजाली म्हणजे कितले जरी अशे चड उतार जरी आयले, अडी अडचण जरी आयल्यो, ह्या अडी अडचणींचेर शांतपणान जर मात करत करत गेले आसत जर जायत न्ही, म्हणजे सगळ्या प्रकारच्या विचारधारेचे लोक आसून सुद्दां नसनी तातूंत आपली एक वेगळी छाप सोडटलो जर जायत न्ही जाल्यार कंटिन्युटी आसपाक जाय. डिस्टर्ब जावन तें चलना. म्हणजे हांव तरी सांगता इतले अशे वेगळ्या स्वभावाचे लोक आसा आमचे कडेन की ह्या सगळ्या लोकांक बरोबर घेवन वचपाचें काम नेतृत्व करता डॉक्टर प्रमोद सावंत आसा न्ही. म्हणजे ताका सगळ्या प्रमाणे टॅकल हांवें करची पडना, पण पयलीं हांव सभापती आशिल्लो, आज हांव मंत्री आसा की म्हाका ज्या ज्या जाग्याचेर ज्या कोणाचेर म्हणजे शांत स्वभावामुळे कोणीच म्हाका अडथळे हाडना. म्हणजे आनी आमी डिस्ट्रक्टीव अशा प्रकारचे कांय गजाली आमी करपाक वचत ना. त्यामुळे चौकटी भितर आसता कोणाचे टसल जावपाचो किंवा पब्लिकेट टसल जावपाचो विशयच ना. त्यामुळे म्हाका केन्ना तरी अशा प्रकारे डिस्टर्बन्स आसा न्ही केन्नाच येना. सर, मध्यंतरी एक विशय आयिल्लो कोर कमिटी भितर की भाजपाचे जे वांगडी पक्ष आसात मगो ते खंय तरी सरकारान भितर रावून सुद्दां सरकाराच्या अगेन्स्ट किंवा सरकार पक्षाच्या आमदारांच्या मंत्र्यांच्या अगेन्स्ट कुरघोडी करतात अशा तरेची एक कागाळीचो सूर व त्या BL संतोश हांच्या मुखार तो आयिल्लो जी आमकां म्हायती मेळटा वेगळे म्हायती. तुमचें ताचेर कितें मत आसा? भारतीय जनता पक्ष हो 2027 भितर एकला चलो रे ह्या माध्यमांतल्यान फुडें वचपाक शकता काय ह्या मित्र पक्षाची गरज लागता? नाही कशें आसा की गोंयांक ज्या तरेचे म्हणजे विचारधारा कांय वेळाची आमी पळयतात. म्हणजे त्यामुळे हिंदू विचारसरणीचे लोक आसा न्ही ते एकठांय रावप आनी आमी सरकार फुडें व्हरप आसा ही काळाची गरज आसा. हे आमकां सगळ्यात जर आमी डायरेक्ट जर उलयला जाल्यार आमकां लक्षांत येता. आनी त्यामुळे केंद्रान ताचो विचार केला आनी त्यामुळे युती आसपाक जाय असो काय विशय आसा. आता ह्या युती संदर्भांतले आसा न्ही की वेगवेगळ्या हांवें सांगलें की वेगवेगळ्या भागांक वेगळ्या प्रकारचो मतप्रवाह आसूं येता. पण म्हाका काणकोण युतीचो काय परिणाम एज अ काणकोण म्हणून न्ही, एज अ होल गोवा म्हणून जेन्ना राजकीय समीकरणांचो विचार जाता तेन्ना तुमचें मत आसा की युती ही आसपाक जाय समविचारी पक्षांची. युती आसता आसतना की युतीच्या दोनूय प्रकारच्या लोकांनी ताचें भान दवरपाची गरज आसा. म्हणजे मोगो पक्षांनी भान दवरपाची गरज आसा, भारतीय जनता पार्टीने भान दवरपाचें आसा. म्हणजे जर अशें भान दवरून जर आमी एकामेकाक खंय टसल जावचें ना असो प्रकारचो विचार जर करून गेले आसत जर जायत न्ही जाल्यार हें फुडें वतलें आनी एक हिंदू विचारसरणीचे जे लोक आसा न्ही ते एकत्र उरूंक शकता. तें जावपाचें. आतां केन्ना केन्ना टसल जाता की मनशाचो स्वभाव पडना न्ही ते. जी टसल जर खंय उद्भवली जाल्यार ताका मनशाचो स्वभाव कारणीभूत सो मनशान तो स्वभाव करेक्ट करपाक जाय. बरोबर. सो हो कोणाक तुमी सल्लो दितात काय? हांव सांगना न्ही ओवरऑल जर आसना हांवेंच हें करपाक ना. हांवें तर सांगलां कांय म्हजे पळय कांय विशया संदर्भांतले हांवें पूर्णपणे फूल स्टॉप दिल्लो आसा. कोणाचे कांय जाणांचे मध्यंतरी कांय जर टसल जर जाल्यार सुद्दां हांवें म्हजे वरिश्ठ लोकांय सांगलां हांगाय सांगलां की त्या विशया संदर्भांत हांव खंयच्याच प्रकारचे त्यामुळे कोणाचेर हांव तसो म्हणजे कोणाचो स्वभाव असो तसो आवडलो ना. कारण ते सुद्दां नेते आसा जे आमदार जे आसा. तुम्ही मनान एक तत्व बाळगला की स्वभावाक औषध ना जसं उलोवनूय कांय फायदो ना अशें तुम्ही म्हणटा. हांव म्हणना पण ज्या मनशाचे आपल्यान तांणे कोणाक पटना असो जर जायत न्ही की ताजेर आनी री ओडून ताजे कडेन करून जे आसा न्ही की अन्यसे तो विशय वाडोवपाक गरज ना की पटना ते पटना न्ही. विरोधक किंवा सामाजीक कार्यकर्ते एक्टिविस्ट अशें म्हणटात की गोंयान भितर आदिवासी समाजाचेर खंय तरी अन्याय जाता, सरकार अन्याय करता आनी आदिवासी फुडारी जे आसात ते कांयच उलयनात. पळय एक गजाल लक्षांत दवरपाक जाय. आज पर्यंत जो इतिहास पळयलो जर जायत न्ही म्हणजे BJP, काँग्रेस किंवा अन्य पक्ष आसा न्ही म्हणजे हांव सादारणसो म्हणजे 2002 पासून एक्टीव पॉलिटिक्सांत आसा एक आनी सामाजीक चळवळीक हांव 96 पासून आसा. आनी हांव आदिवासी समाजाचो एक कार्यकर्तो असल्या कारणान आसा न्ही की त्या समस्येचे निरसन जावपा खातीर आसा न्ही 96 पासून काम करतलो. आनी ती ताजीच दखल घेवन जे आसा न्ही की 2000 सालांक जेन्ना आमचे आदरणीय मनोहर पर्रीकर जे आसा मुख्यमंत्री आशिल्ले की त्या वेळाचेर तांणी दखल घेवन आसा न्ही केंद्रांत आमचें सरकार आशिल्लें. केंद्रांत हांगा अटल बिहारी वाजपेयींचें सरकार आशिल्लें
आणि त्या वाचे 2003 सालांक जे आसा न्ही गावडा वेळी पानवी कुणबी ह्या समाजाक जे आसा न्ही ती स्टेटस दिलो. हें कोणें काम केलें पळय आसतलें. जर ST ST जर मिरयता आसत जर जाती ताचो स्टेटस कोणें दिलो? भाजप. तो भारतीय जनता पार्टी. नंतरचे काळांक पळयलें आमी 2003 ते 2005 पर्यंत जे आसा न्ही ह्या काळानंतर 2007 पर्यंत पळयलें 5 परत काँग्रेसी सरकार आणि 2005 ते 11 पर्यंत जे आसा न्ही काँग्रेस सरकार. की काँग्रेस सरकार ह्या कालखंडा मध्ये आमकां खूब मोठें आंदोलन आमकां करचें पडलें. आणि जर सरकाराक जर त्या वेळाचेर पाजर फुटलीच खरेंच त्या आज जे काँग्रेसवाले किंवा विरोधक जे विशय करता आसा न्ही जाल्यार त्या वेळाचेर ताका एज पर स्टेटसा म्हणटा तांकां अधिकार दिवचे आशिल्ले ते अधिकार दिवपा खातीर की तब्बल 2012 जे आसा न्ही भारतीय जनता पक्षाचें सरकार येवचें पडलें आणि त्या सरकाराक जे आसा न्ही म्हाका मंत्री जावचें पडलें. आणि त्यानंतर आज ज्यो की प्रत्यक्षाक ज्यो 25 योजना दिसपडटा ज्यो आसा न्ही त्यो म्हज्या काळखंडांत दितलो. म्हणजे डिलिव्हरी दिवपाचें काम सुद्दां आसा न्ही खऱ्या अर्थान कोणी केलें भाजपान केलें. परत तें आयलो तो पॉलिटिकल रिजर्वेशनाचो विशय. आतां तो विशय सुद्दां जो आसा न्ही की खरें म्हळ्यार 2003 ते 2011 पर्यंत जो आसा कालखंड आशिल्लो त्या काळखंडांत ते दिवंक शकताले ताणें दिवना. परत भारतीय जनता पक्षाचें सरकार आनी केंद्रांक जे आसा न्ही केंद्राक भारतीय जनता पक्षाचें सरकार असल्या म्हणून जे आसा न्ही की आज शेड्यूल ट्रायब्स घटकांक जे आसा न्ही की पॉलिटिकल रिजर्वेशन दिवपाचोय विशय रिजॉल्व जाल्लो आसा. आतां तो टेक्निकली दिवपा खातीर आसा न्ही केन्ना जातलो हो विशय आसा पण दिवपाची प्रक्रिया पूर्ण 2027 म्हणजे हांव सांगता की जे विरोधक जे लोक आसा पळय न्ही जो पक्ष काँग्रेस आसतलो आप आसतलो बाकी सगळे आसतले गोवा फॉरवर्ड आसतले ताणें ह्या कम्युनिटी खातीर कितें दिलें ताणें सांगचें बाबा आमी ह्या कम्युनिटीच्या भल्या खातीर आमी तुम्ही म्हणटात की आदिवासी समाजाक जे कितें अधिकार मेळ्ळ्यात हे भाजपान दिले भारतीय जनता पार्टीन दिले आसा आनी कोणें दिवना. तुम्ही गोवा फॉरवर्डाचो विशय केलो. गोवा फॉरवर्ड सध्या काणकोणा भितर एक्टीव जाला. आतां एक्टीव जाला त्या संदर्भांत आसा न्ही पळय हांगा कशें आसा हांगा गोवा फॉरवर्डाक स्थान ना हांगा तशें पळयलें न्ही बाकीच्या खंयच्याच पक्षाक स्थान ना. हांगा आसा तो कशें हांगा काणकोणाक म्हणटा काँग्रेस आनी भाजप लक्षात आयलें. आतां पयर कितें जालें पयर ताणें युती करता म्हणटा आसा न्ही तांची युती जाली काय ना जाली म्हाकाय खबर ना. पण शेवटी की गोवा फॉरवर्डाचो कॅन्डिडेट उरलो आनी त्यामुळे एक स्वभाव कसो आहा की हांगा जितले विरोधक जे आसा न्ही विरोधक म्हणून आसा हांगा म्हणजे विरोध आसा विरोधकाची एक भुमिका आसा आनी आसपाक जाय. आणि त्यामुळे सगळे विरोधक जे आसा न्ही म्हणजे विरोधी कॅन्डिडेट कोण जाल्यार गोवा फॉरवर्डाचो अशें म्हणून ते सगळे एकठांय घाले आनी तांचे एक स्टँड केलो. हाजर तो गोवा फॉरवर्डचो स्टँड अशें न्ही तो मूळ विरोधकाचो स्टँड आसा. म्हणजे इतले वर्सां जे आसा हांव पळयतां की आमचो विरोधक कोण आशिल्लो आमचो विरोधक काँग्रेसूच न्ही. आनी काँग्रेस विरोधक आसतना सुद्दां आसा न्ही फाटल्या 4 टर्म हांव निवडून आयलो हांगा. म्हणजे विरोधकाची नाडी हे सगळें खबर आहा न्ही सगळें. सो तुमकां कांय भंय ना म्हणटा तुमी 27. आतां भंय आसा ना आसा आमी प्रॅक्टिकल ग्रावंडाचेर आमी आसा न्ही. सो तुमकां वारें कळटा खंय आसा आनी कितें आसा खबर आसा न्ही म्हाका. आज म्हाका सगळ्यांत म्हळ्यार कशें आहा म्हणजे सगळ्यांत 2 बीग पंचायत आशिल्ल्यो त्यो म्हणजे आगोंद आनी हांगा म्हणजे लोलये. आगोंदाक हांव फाटले पळय सादारणसो 1000 मतांनी फाटल्यान आसतलो. पण आजच्या घडयेक हांवें ज्या तरेचें आमी स्ट्रक्चर उबी केल्लें आसा न्ही त्यामुळे 1000 मतांनी हांव प्लस आसतलो. लोलयेक आमी ज्या तरेचे आमी अजय बाब कॅन्डिडेट दिलो बाकी जे आमी स्ट्रक्चर लायले आसा न्ही म्हणजे ह्या सगळ्या राजकारणाचो विचार करून आसा न्ही कथे म्हणजे ज्यो बीग पंचायत ज्यो आशिल्ल्यो आसा त्यो भरून काडले न्ही हांवें. म्हणजे त्यामुळे ज्या इतले वर्सां राजकारणां असले कारणान आसा न्ही खंय वीक आसा आनी कितें करपाक जाय आसा भरून काडले आसा. आनी हाज्या फुडें फुडले 1 वर्स ह्या 1 वर्सा नंतर जी स्ट्रॅटेजी वर्कआउट करून जी आसा न्ही की हांगा की परत एकदां काणकोणाक भारतीय जनता पार्टीचो विजय जातलो ही स्ट्रॅटेजी आमी वर्कआउट करून आमी सगळे कार्यकर्ते म्हणजे हांव एकटोच न्ही सगळे कार्यकर्ते एक मुख्य भूमिका पार पडटा. तुम्ही काणकोणच्या संदर्भात हे राजकीय समीकरणाचो तुमचो अभ्यास भविष्यातले तुमचे आकलन मांडले पूण गोंयान भितर तुमकां दिसता की बीजेपीच्या अगेन्स्ट एक अंडरकरंट दिश्टी पडटा जी आंदोलनां जातात जी लोक एक आयज तिडक उक्तायतात सोशल मिडियाचेर. सोशल मिडिया आसूं वेगवेगळे एक्टिविस्ट आसूं
फाटल्या हालींच दिसांनी 2-3 अशी डिसिजनां आहा जी सरकाराक फाटी घेवची पडली. हय. काल जे पळयत जाल्यार ते जे आंदोलन करमळे एक व्हडलो प्रोजेक्ट आहा तो सीएमाक मध्ये इंटरव्यून जावन ते फाटी घेवचे पडले. हरमला सारखे टीसीपी जे जमीन रुपांतरणाचे प्रकरण ते नमते घेवचे पडले, थंय लोक रस्त्यार येवन. सो हो अंडर करंट आसा. नाही पळय एक गजाल पळय, गोंयांक विरोधक हे आसाच आसा हम्म. आणि कांय गजालीचे बऱ्याय गजालींक विरोध आसता आनी पाडे गजालींक विरोध आसता. हांव 100% सरकाराच्या डिसिजनांतल्यान 100% सारकें आसतलें अशें ना. हम्म. ती पडताळून पळयतलें जायत न्ही. थोडे करेक्टिव्ह मेजर्स घेवंक जाय. त्या संदर्भांतले आसा न्ही सरकार डिसिजन घेत आसता. म्हणजे 100 एक सादारण 5-10 ठिकाणी म्हणजे वयर सकयल जालें आसता जर जायत न्ही. त्या वचेर हाजे पयल्यान सुद्दां सरकारान जे आसा नंतर ती करेक्ट करून जे आसा न्ही आपले डिसिजन दिल्लें आसा. हम्म. आणि त्यामुळे कांय जे विरोधक आसा न्ही ते खंयच्याय गजाली खातीर टोकाची भुमिका घेत आसता. न्ही हांव विरोधक म्हणिना. लोकांची नस जेन्ना तुमी तपासता, आतां काणकोणा भितर तुमी सांगले तुमी लोकां मदीं आसतात, तुमकां खबर आसा कितें जालां तें. बट गोंयचो जेन्ना विचार करता, नाही पयर आमी झडपीच्या इलेक्शनाक पळयलें. आतां जर ही नस थंय आसल्या सो नॉर्थ कांय बाबतींत विचार केलो जायत न्ही जाल्यार आमकां एब्सोल्यूट मेजॉरिटी मेळ्ळी न्ही. म्हणजे इलेक्ट्रिकल जे पॉलिटिक्स आसा न्ही की तांणी सगळ्यांनी विचार केलो न्ही की आमचे भलें किंवा विचार करणारे जे आसा न्ही की हांगा भारतीय जनता पार्टीच करूं शकता. बरें, तुमी नॉर्थ गोवाचे एग्जांपल दिलें. साश्टी अजून तुमच्या ताब्यान येना. साश्टीच्या लोकांनी अजून कमळाक पयस दवरला. नाही साश्टीचे पळय एक लक्षांत दवरा, आमी सगळ्यांक हांगा कांय जाती धर्माचें बाकी सगळें जे राजकारण जे चलता पळय आसा न्ही हें आमी गोंयांत चलता हें मान्य करपाक जाय. आनी ताचो एक पगडो जो आसा कायमचो जो ना म्हणटकीर आसता हें आमी मान्य करता. आनी ताचो परिणाम जो आसा आमकां लक्षांत येता की बरें केल्या आसल्यार सुद्दां ते कांय लोक पगड आशिल्ले लोक आसा न्ही ते भारतीय जनता पार्टीक हेट करणारे किंवा विचारधारा जर कायम स्वरुपी त्या लोकांनी मायंडसेट तयार केल्ले आसा ताका कोण कितें करूं शकतलो. बट तो आडखळ जावपाना भविश्यान. नाही कारण 2012 मनोहर पर्रीकार हांणी एक सोशल इंजिनियरींग केल्लें. तातूंत भितर साश्टी कमळां म्हणजे भारतीय जनता पक्षा बरोबर राविल्ले ना. म्हाका दिसना की त्या 2012 जे आसा हय. ही 12 रावल्यार सुद्दां जे आसा न्ही मागीर खासदारूय निवडून येयलो भाजपाचो दक्षिण गोंया भितर. बट मागीर ताचो पराभव जालो. हांव ज्या प्रमाणे तूं म्हणटा पळय आसा न्ही तितलें नाशिल्लेंच तें. हां. सो काल नाशिल्लें आजय ना. फाल्यां नासतलें. फाल्यां आसतना आसता खबर ना पण काल नाशिल्लें हांव मान्य करता. आज ना हें मान्य करता. आतां फाल्यां कितें जातलें तें म्हाका खबर ना. सो ही खंय तरी कित्याक हें भाजपाचें अपयश म्हणप काय त्या लोकांचो पगडो ना हांव भाजपाचें अपयश म्हणना. आतां देशभर आमी पळयलां आसा जर जायत लोकांचो मायंडसेट जर भारतीय जनता पार्टी संदर्भांत जो आसा न्ही पॉझिटीव जायत आसता जाल्यार त्याय लोकांनी जे आसा न्ही खरें रियलिटी समजून घेवपाची गरज आसा. केन्ना समजून घेवपाचीच मानसिकता नासता ताका उपाय नासता. सो एज अ सिनियर लिडर म्हणून म्हाका तुमकां विचारपाक जाय, भाजपान ती आपली एनर्जी बी वेस्ट करपाक जाय मिशन सालसेत बी परत करून काय गरज ना? तुमचें मत कितें? गरज ना. तें कितलेंय केलें म्हणून आसा न्ही ताचे मध्ये फरक पडटा अशें म्हाका दिसना. आसा तीच आसतलें. सो थंय आनी एनर्जी वेस्ट करपाक गरजच ना म्हाजी. सो हे तुमचे म्हणजे म्हजी तरी पूर्ण ठाम मुख्यमंत्र्याक बी तुमी हे सांगतले सल्लो दितले की बाबा साश्टीन ते मिशना आणि करूं नाका. ना मिशन करपाची गरजच ना. फायदोय जावचो ना. म्हणजे हांवें सांगपाची गरज ना. मुख्यमंत्री बाकीच्या सगळ्या आमच्या कोर्टीमी खबर आसा म्हणजे तुमच्या सगळ्यांक खबर आसा ही चर्चा जाता. सो ही मिशन आतां जावपाक मिशन करपाची आवश्यकता ना. आनी जी रियलिटी आसा ती समजून घेवन आमी आसा त्या जाग्यार ज्या जाग्याचेर आमची ताकद आसा ती आनीक ताकद भरपाची आनी तातूंतल्यान जे आमी 21 किंवा प्लस अशें म्हणटा पळय आसा न्ही ते निवडून हाडपाचे सुनाने परत जे सत्तेक भागीदार जावपाचें आनी मोगो आसपाक जाय म्हणटा तुमी. मोगो आसपाक जाय म्हणजे तांकां घेवनूच फुडें वचपाक जाय. ते कारण एक हिंदू विचारसरणीचे जे लोक आसा थंय परत दुफळी जावंक जायना. सर आमी काणकोणा भितर आयिल्ले तुमची लोकोत्सवाची तयारी करपाक कशी चल्ल्या ती पळोवपा खातीर तेन्ना तुमी जेन्ना मेळ्ळे तेन्ना तुमी वेळ दिलो ही भासाभास केली. आमी प्रश्न तुमकां जे राजकीय थोडे विचारले ताचेर तुमी सडेतोडपणान उत्तरां दिल्या. सो परतून एक फावट तुमचो लोकोत्सव 9, 10 आनी 11 3 दीस जाता. बरोबर. सो तो बरो भव्य दिव्य तयारी ह्या प्रसाराच्या माध्यमांतून हांव लोकांक सांगपाक सोदता म्हणजे अशा प्रकारचे म्हणजे एक ग्रामीण संस्कृती ताजें दर्शन घडोवप आनी गांवचें गांवपण मनीसपण जें आसा न्ही तें परत एकदां रिएस्टाब्लीश करप असो प्रकारचो एक संदेश जो आसा न्ही
आनी दिता दिता गोंयचें एकंदर जें स्वरूप आसा तें गोंय न्ही जाल्यार हें आमचें अस्सल ग्रामीण ते म्हणजे खंयचे म्हणटा तुमी नॉर्थ गोंयचे नॉर्थ गोंयचे ते गोंय म्हणजे न्ही. बीच कल्चर आशिल्लें कॅसिनोच्या संदर्भांत आशिल्लें ड्रग्सा संदर्भांत आशिल्लें अशें जे कांय एक गोंयच्या संदर्भांत जे आसा न्ही एक 20-30% तो भाग आसा नॉर्थ गोंय आसतलें किंवा बाकी बीच कल्चर आसतलें तो सोडल्यात न्ही अशें सभ्य आनी सुशिक्षीत आनी तो गोंय आसा ताजें दर्शन जावपाची गरज आसा ते हांगा जावंक शकता आनी ते लोकांक ते पळोवंक जावपाक मेळटलें. जाय तुमकां भंय जाय दिसता हें काणकोणाचें बी अशें रूप केन्नाय भविश्यान जातलें ताचो खंय तरी भंय आसा ना ना जावचें पण न्ही? आमची व्हडली लायन जर मारली आसत जर जायत न्ही म्हणजे हें अशा तरेचें गोंयचें सगळें व्हडली लायन मारली जायत न्ही जाल्यार असल्यो विकृत किंवा बाकीचे म्हणटा त्यो गजाली आमचे अटॅक करपाक पावचे ना पावचे. म्हणजे त्यो जावचे न्ही हाचे खातीर आमी एक प्रयत्न सो तुमची लोकोत्सवाची लायन व्हडली जायत आसा. जायत आसा म्हणजे ती अंदू व्हडली लायन 25 मारली वर्स. व्हडली लायन मारली की अंदू जरी 25 वर्स आसलें आमचे प्रयत्न आसा 365 दीस हो कन्सेप्ट जो आसा न्ही हांगा राबोवचो. उत्सव जो आसा न्ही 3-4-5 दिसां आसतलो पण 365 दिसूय आमकां अशें लोकांक पळोवपाक मेळचें लोकांक ताचो अनुभव घेवचो ग्रामीण संस्कृती दर्शन करचें आनी आमी सगळे हाचो एक मेसेज सगळ्यांक दिवचो हो आमचो प्रयत्न आसा. सर तुमचो हो हावेस पुराय जावचो आनी तुमी जशें म्हणटा की खरें गोंय हें लोकांक हांगासर हे 3 दिसांक पळोवंक मेळटलें पूण वर्सभर हांगासर सरान जी तुमी संकल्पना मांडल्या ती अस्तित्वात येवची आनी लोकांक ताचो लाव मेळचो ही आमी अपेक्षा बाळगता तशें मागता आनी तुमी हो वेळ दिलो आनी इतली भासाभास केली त्या खातीर तुमचे परतून एक फावट देव बरें करूं म्हणटा आनी आमी हांगाच थांबता. सो तुमी पळयत रावात दी वॉयस फॉर गोंय. The Voice for Goy.